गोंयचो रांपणकार. तो रांपणकार दुसऱ्या उतरांनी कारवी कित्याक म्हणटा जायत, कित्याक तो तांचो धंदो पोट भरपाचो. रांपणकार सकाळीं उठून आपली वडी घेवन दर्यांत झाडां सोडटा. आनी जें नुस्तें मेळटा तें विकून आपलो दिसवडो सोडटा. आदल्या तेंपार जायतें सोंपेपण आसलें, पूण आतां जायतें बदलप जालां. तांकां फावाच्यो सहलती मेळनात, त्याच बरोबर पर्यावरणाचेरूय बदलप जालां. त्या खातीर जायते आमच्या गोंयकारांनी हो धंदो सोडून दिला. पूण आतां अशें दिसता की हाच्या फुडें आमकां गोंयांत रांपणकार पळोवंक मेळचे नात. उगडास येता आमच्या पुर्वजांचो. रांपण घालून नुस्तें दवरून आपलो घोराबो चलयताले आनी मोगान शांतीन सुसेगाद जियेताले. तेच ते आमचे गोंयचे रांपणकार.